गोंयांत फाटले 2 म्हयने बंद आशिल्ली नुस्तेमारी आयज सावन सुरू जाली. फाटले 2 म्हयने जेटीचेर नांगरून दवरिल्ल्यो बोटी 1 ऑगस्टाक परतून नुस्तेमारी खातीर दर्यांत वतात. जून आनी जुलय अशे 2 म्हयने नुस्तेमारी हंगाम बंद आशिल्लो. आयज सावन नवे नुस्तेमारी हंगामाक सुरवात जाली. 2 म्हयने नुस्तेमारी बंद आशिल्ल्यान नुस्तेमारी कामगार आपल्या गांवांनी गेल्ले, तशेंच थोडे आपल्या कामाचेर पावल्यात जाल्यार कांय जाण अजून आपल्या कामाचेर पावंक नाशिल्ल्यान सोमारा मेजक्योच बोटी नुस्तेमारी खातीर वतल्यो. ल्हान बोटी पयलीं वतल्यो. कामगार आयल्या उपरांत मोट्यो बोटी दर्यांत वयतल्यो. फुडले 15 दीस सगळ्यो बोटी दर्यांत वयतल्यो. कामगार येवपाक सुरवात जाल्या, अशें मांडवी फिशरमॅन मार्केटिंग कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष सीताराम परब हांणी सांगलें. पळोवया, सदांच आम सदां मागताय, बरें जालें जाल्यार बोटकारांक बरें जावपाक. End of the because आमकां लेबर आहा, there is diesel वाडला, आमकां डिजलाचे, डिजल आज खंय पावला, so it is difficult. So I hope the season goes well. सगल्यांक कॅच मेवल्या पुरो म्हूण मागता. सगळे आमी बोटकार फेलीस आनी सगळ्यांक नुस्त्या मेवतलें म्हूण आमच्या गोंयकारांक.